नमस्कार. पावसाळ्यांत सगळे कडेन साचलेलें उदक आनी जळीमळी अश्यो कचऱ्याच्यो राशी आमच्या सदांच नजरेक येता. भिजलेलो कचरो मागीर कुसता आनी सगळ्याक दुर्गंधी पसरता. सद्या आमी पावल्या पणजे पाटो परिसरांत नव्यानूच साकारलेलें हें जावन आसा पणजे शारांतलें कदंबा इलेक्ट्रा बशींचो बस डेपो, जो कदंबा बशींचो गोंयभरांत आनी भायल्या राज्यांत फिरपी कदंबा बस टर्मिनस पणजे लागसार आसा. आनी हो पळयात, हांगासर डंप केल्लो कचरो जो म्हयन्या सावन कुजलेलो आसा अशेंच समजता. डेपोच्या भितरूच न्ही तर भायल्या वाटेन तर दुर्गंधीच्यो घाणी गुठ्ठाणीचो नजारोच पळोवपाक मेळटा. कदंबा टर्मिनसच्या बाजूक तुमच्या समोर दिसता तो एक अत्यंत प्रदुशीत गटार नालो. जीव जंतूंचो तर हांगासर जात्राच भरलेली आसा. इतकें घाण उदकान डेंगू मलेरियाचे प्रसार जावपाक वेळ लागपाक ना. जेन्ना ह्या वाठारांत हजारांनी लोक येता वयता तेन्ना रोगराईचो संसर्ग वाडपाक इल्लोसो वेळ पुरो. हांगासरल्या वेवस्थापनान ह्या गजालींचेर बेगीच्या बेगीन लक्ष दिवप खूब गरजेचें आसा. आनी आमच्या भलायकी केंद्रान म्हणजे हेल्थ डिपार्टमेंटान असल्या प्रदुशीत जाग्यांचेर वेळार देखरेख दवरपाची नितांत गरज आसा. कारण डेंगू मलेरियाचे रुग्ण येरादारी करतल्या लोकांच्या संपर्कान येयल्या उपरांत व्हायरसा भशेन अन्य शहरांत आनी इतर राज्यांनी पसरपाचो धोको वाडटा. म्हणूनच हेल्थ डिपार्टमेंटान असल्या जाग्यांचेर एक पळोवणी इन्स्पेक्शन आनी गरजेनुसार प्रक्रिया करपाक जाय आनी इतर लोकांची भलायकी सुरक्षीत दवरपा खातीर वावरूंक जाय. देव बरें करूं.